करू सगळ्या प्रेस भाव भयणांक येवकार. आयची ही प्रेस बसका आपोवपाचो एक कारण तो म्हटल्यार फाल्यांच्यान आमची विधानसभा अधिवेशन सुरवात जाता, बजेट सेशन. आनी खुबशीं जी बिलां आसा ही ह्या विधानसभा अधिवेशनाक आमी घातलेली आसा. आनी प्रामुख्यान म्हाका खूब उमेद भोगता कारण आमच्या बॅकग्रावंडान कितलेशे एक्सपर्ट्स ह्या बिलांचेर काम करता. आनी तशेंच जे एक हिस्टॉरीक मुवमेंट असो म्हाका तरी दिसता, कित्याक रेव्होल्युशनरी म्हणल्यार आयज हांव अनावन्स करपाचें आसा ते 6वें बील ह्या विधानसभा अधिवेशनान आमी टेबल करपाचें आसा. आनी पयलू आमचे TCP एमेंडमेंट बील जे आसा ते आमी घातलेले आसा. तशेंच जो पंचायत राज एक्टाचे एमेंडमेंट जे आसा ते घातलेले आसा. द गोवा लँड प्रोटेक्शन एंड कन्जर्वेशन बील जे आसा ते घातलेले आसा. मागीर आमी द गोवा रिवर कन्जर्वेशन बील जे आसा ते घातलेले आसा. आनी जो मेन जे आसा जो एग्रीकल्चर प्रोटेक्शन एक्ट जे आसा बील आसा ते घातलेले आसा. आनी हे व्हेरी इम्पॉर्टंट बील. म्हटल्यार इतिहासान जेन्ना आमी पळयता की गोंय स्वतंत्र जालें, स्वतंत्र जावन जे खाजनाचे विशय जे आसा ते केन्नाच जावं बील आसा ते केन्नाच घेवंक पावूंक ना. आनी तेकाच लागून आयज आमी इंट्रोड्यूस करता द गोवा खाजन लँड प्रोटेक्शन रिस्टोरेशन एंड मॅनेजमेंट बील 2026. हे आफ्टर लिबरेशन म्हटल्यार खाजनाचेर समज बील आफ्टर लिबरेशन एकूय जावंक ना. आमी पळयता की सानंद्रे मतदारसंघात आमकां खुबशी खाजन लागता. 1200 हेक्टर सुमार जमीन आमकां आमच्या सानंद्रे मतदारसंघान मेळटा. आनी तुमी पळयता आक्षीच्यान समज आदोशी पर्यंत गेले नाजाल्यार फूल खाजन शेती आमकां मेळटा. आनी खाजन शेतीन आमी खुबसो इश्यू आतां पळयता की खाजनां आमची बुडटा, ब्रीज पडटा, आनी कितें पडटा. बट तेजी अकाउंटेबिलिटी दवरपाक लागून सारके सिस्टम ना. जो सिस्टम खरें म्हटल्यार इम्प्लिमेंटेशन सारकें जावपाक जाय आसलो. आनी आमी ह्या वर्सांनी म्हटल्यार 2017च्यान जे खाजनाचो विशय आसा तो 2017च्यान हांव घेयत आसा. तेन्ना आमी पॉलिटिकल पार्टीय नासली आनी विधानसभेनूय नासलो. पण 2017च्यान होच विशय जो आमी लावन दवरिल्लो पूण आजून पर्यंत तेजेर सारको थोरायेन जो निकाल मेळपाक जाय तो आमकां मेळोंक ना. पण 2022 जेन्ना हांव निवडून येयलो तेन्ना हे जे इश्यूज जे आसा ते विधानसभेन आमी स्थगीत म्हटल्यार प्रत्येक वेळा घातले. तितून आमी डिमांड केल्लो की 5,000 कोटीचो आमकां एक पॅकेज दिवची, जी पॅकेजीन आमची खाजन जी आसा ती रिवायव जातली म्हणून. पण ती आजून पर्यंत आमकां मेळोंक ना. आनी त्याच रितीन आमी चिंतलें की खंय ना खंय एक कायदो ह्या खाजनाक साल्वार करपाक लागून येवपाक जाय. आनी हो खाजन जी आसा ही खाजन एक हेरिटेज म्हटल्यार 3,000 वर्सां पयलीं, 3,500 वर्सां पयलींचो हो इकोसिस्टम. आनी हो इकोसिस्टम इतलो सुंदर आसा तो मेंटेन आनी बरो तरेन दवरपाक लागून फुडल्या पिळगेक आमकां एनकरेज करपाक लागून आमकां हो जो कायदो आसा हो आमी कायदो घातलेलो आसा. आनी ज्या विधानसभा अधिवेशनान प्रत्येक वेळा आमचो खाजनाचे विशय हे घेयत आसलो हांव, जावं आनी बाकीचेय विधायक जे आसा तेय घेता. पण तेका अकाउंटेबिलिटी आनी टायम बॉन्ड सर्वीस म्हणटा ती मेळना सारकी. आनी चडशे टायम अशें दिसून येताले की खाजना तेन्ना हें जाल्ली तर एक डिपार्टमेंटाचेर, जावं तो रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट आसूं, एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट आसूं, WRD डिपार्टमेंट आसूं, एक डिपार्टमेंटाचेर घालताले. आनी तेका लागून तेका एक फूल फ्लॅश एक कायद्याचो जो आमी पाठबूंय पळयता ती कायद्याची पाठबूंय तेका मेळनासली. आनी त्याच रितीन हे जे बील आसा हे बील आमी घातलेलें आसा. हे जे बील आसा ते आमी पळयता की टोटल जी एरिया आसा आख्खे गोंयभरान ती 18,000 हेक्टराची जमीन खाजन लँड आसा. तितून आमी पळयता की 12.5% फार्मींग एरिया आसा. म्हटल्यार ही जितली एरिया आसा ती 12.5% फार्मींग एरिया. अख्ख्या 9 तालुक्यांनी हे जे खाजन शेती आमची आसा ती स्प्रेड जाल्ली आसा. आनी समज हे बील समज पास जालें आनी हेजो बेनिफीट जो आसा तो कमीत कमी 50,000 फार्मर जे आसा आमचे ते 50,000 फार्मरांक मेळटलो. तशेंच 500 सुमार टॉडी टॅपर जे अवलंबून आसा ह्या खाजनाच्या सायडीक जे बांद आसा जावं तेंचे आमचे कोकनट जे आसा प्लांटेशन आसा तेंचेर आसा. तशेंच सॉल्ट पॅन सॉल्ट प्रोड्युसर्स आसा एक 100 सुमार सॉल्ट प्रोड्युसर्स जे आसा ऑल ओव्हर गोवा
तांकां हेजो बेनिफीट जातलो आनी रुरल इकॉनॉमी आनी सस्टेनेबिलिटी जो मॉडल आमचो गोंयचो आसा हो सस्टेनेबिलिटी मॉडल फुडें एम्प्लॉयमेंट जनरेट करपाक लागून फुडल्या 5 वर्सांनी एक बरो तरेचो मॉडल आमकां डेव्हलप करपाक मेळटलो. आमी पळयता की एक हे जे कॉम्प्रेसिव्ह फ्रेमवर्क बिलाचे आसा ते बिलान आमी 11 चॅप्टर्स म्हणल्यार 11 चॅप्टर घातलेले आसा. 44 सेक्शन्स आसा. एक शेड्यूल आसा आनी हे एक ड्राफ्ट जे आमी केल्लें आसा तितून इम्प्लिमेंटेशन ओरिएंटेड म्हणल्यार इम्प्लिमेंटेशन केलें म्हणटकूच हेजो बेनिफीट ओवरऑल आमचे जे गोंयकार आसा जे खाजनाचेर डिपेंडंट आसा हेंकां सगळ्यांक हेजो बेनिफीट मेळटलो. आमी पळयता की एवरी टायम हांवें विधानसभेन खुबशे डिमांड घेतलेले आनी तितून एक डिमांड आसलो तो म्हटल्यार एक बोर्ड जावं एक अथॉरिटी फॉर्म करपाची आनी ह्या बिलान ते आमी घातलेले आसा की एक स्टेट लेवल खाजन मॅनेजमेंट अथॉरिटी फॉर्म करपाची. तितून विलेज सेंट्रीक म्हणल्यार विलेजीचे जे लोक आसा तांकां घेवन जावं फार्मर्स जे आसा तांकां घेवन ही कमिटी फॉर्म करतले आनी सेल्फ गव्हर्निंग कमिटी आसतली. कित्याक आतां कशें जाता एक डिपार्टमेंटाचेर ब्लेम गेम चालू जाता कित्याक आमी एवरी टायम पळयता की हेजो फंड ना तेजो फंड ना जावं आमी कांय करपाक शकना बिकॉज इट इज कमिटी अंडर रन करता. सो ताका लागून ही जी अथॉरिटी आसा ही फॉर्म करपाची ह्या आमी बिलान घातलेलें आसा. तशेंच हे जे बील आसा हे बील खूब इम्पॉर्टंट आसा कित्याक खाजनाचे जे बांद आसा जे स्विच गेट्स आसा ड्रेनेज सिस्टम आसा तो हेरिटेज ड्रेनेज सिस्टम तो मेंटेन करपाक पब्लीक इन्फ्रास्ट्रक्चर जो फुडल्या जनरेशनाक जो इन्फ्रास्ट्रक्चर आमी पळयता की जाणटेले आमचे मेंटेन करताले पण आतां कितें जालां आतां आमचे खुबशे शेतकार फाटीं उरता मेंटेनन्स कॉस्टूय वाडलेली आसा आपूण जावन वचना. सो ते मेंटेन करपाक लागून पब्लीक फंडेड मेकॅनिझम हो इम्प्लिमेंटेशन कसो करपाचो ह्या बिलान आमी ते सगळे घातलेले आसा. तशेंच आमी रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा प्रोटेक्शन रिस्टोरेशन एंड एनफोर्समेंट करपाक लागून तेजी रिस्पॉन्सिबिलिटी कितें आसा आनी कोण धरतलो हेका अकाउंटेबिलिटी ह्या बिलान आमी फूल अकाउंटेबिलिटी दिल्ली आसा. आमी पळयता की जो आमचे खुबशे ऑब्स्टेकल्स मेळटा हायड्रोलॉजिकल ऑब्स्टेकल्स खुबशे आमकां मेळटा कित्याक इको सिस्टम जो आसा आयज तो डिस्ट्रक्शन जाता लँड फिलिंग जाता खंय चेंजीस जाता लँड यूज चेंजीस जाता. सो हे सगळे प्रोटेक्ट करतले नाल्यार ह्या बिलान आमी ते सगळे घातलेले आसा की कशें आमचे खाजन लँड जे आसा ते प्रोटेक्ट करपाचे. आमी पळयता हे एकुलते अशे बिल आसतले कायदो आसतलो जो आख्या वेस्ट कोस्टान आमी पळयता वेस्ट कोस्टान असलो कायदो खंयच ना. आमच्या देशभरान खाजन लँड एक खार बोर्ड म्हणून आसा पण खाजन लँडाक लागून एक स्पेशल कायदो हो वेस्ट कोस्टान जावं आख्या देशभरान आमकां मेळना. सो हो एकुलतो एक कायदो म्हणल्यार फर्स्ट इन अ कायंड असलो एक कायदो म्हाका दिसता गोंयान घडटलो आनी हो आख्या देशान एक एग्जाम्पल असो आमी दवरपाक शकतलो. आमी खुबशे विचार केले की खंयची डिपार्टमेंट्स हितून इन्वॉल्व आसपाक जाय आनी तितून आमी मेजर डिपार्टमेंट्स खंयचे आसा जावं रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट आसा हे डिपार्टमेंटाक इन्वॉल्व करून हेजें इम्प्लिमेंटेशन करपाक खूब गरजेचें आसा. कित्याक एकदां बील पारीत केलें तें इम्प्लिमेंटेशन जायना नाल्यार तेजो जो लेटर स्टेजीन तेका मागीर फ्युचर कांय आसना कित्याक खुबशीं बिलां पास केल्लीं आसा पण ती इम्प्लिमेंटेशन जायना. सो लेटर स्टेजीन तें फुडें आमकां मेळना. आमी पळयलें की खुबशे उदक भरता उदकान बुडयता अनलॉफूल एक्टिविटीज जाता फ्लडींग जाता बांद फुट्टा आनी तेजो कितें जाता एक हियरिंग जाता बट टायम बॉन्ड डिलिव्हरी आमी पळयता की टायमाचेर तेजो दुरुस्ती करपाक लागून टायमाचेर कांयच आसना. सो ह्या बिलान आमी ते सगळे घातलेले आसा की टायम बॉन्ड करपाचो जावं रिस्पॉन्सिबिलिटी कोण घेतलो समज ते ना जाल्यार कोणाचेर एक्शन जातली हे सगळे आमी ह्या बिलान ह्या हितून घातलेले आसा. तशेंच आमी पळयता की स्टेट वायड जो फ्रेमवर्क आसा स्टेट वायड अकाउंटेबिलिटी फ्रेमवर्क जो आसा आमी सरकारा कडेन खूब फावटी विनंती केल्ली रिक्वेस्ट केल्ले डिमांड घातलेले की ह्या सरकारान खाजन लँड जे आसा ते सिरियसली घेवचे आनी खाजन लँड समज आमी सिरियसली घेतले नाल्यार जे भात शेती आसा जावं वांयगण शेती आसा हे सगळे आमी त्या पद्दतीन करपाक शकतले. पण ह्या सरकारान त्या पद्दतीन ते सिरियसली घेतलेले ना. सो आमी आमच्या म्हाज्या सानंद्रे मतदारसंघान तरी आमचे आक्षीच्यान आदोशी पर्यंत आमी पळयता की खुबशे फावटी आमकां ते लॉस जायत आसा उदक भरता त्रास जाता आनी ह्या दृश्टिकोनांतल्यान आमी एक चिंतून एक हे असले बील जे हाडलेले आसा हे बील सगळे खाजन लँड जे लागता ते सगळे खाजन लँडाक फायदेमंद ठरतले. हांव मागता आमच्या सगळ्या 40 आमदारांक जे 40 आतां 39 आमदार सद्याक आसा
आमचो स्पीकर आसा, स्पीकरान पयलू म्हटल्यार हे इंट्रोड्यूस जे स्टेजीचेर हाडपाक तुमचो आदार आसचो, तशेंच आख्खे जे आमदार आसा 38 समज आमदार आसा सद्याक, ते 38 आमदारांनी मेळोन हे बिल जे कोणाकूच म्हटल्यार कोणाक वायट अशें ना, हे सगळ्यांक बरें आसा असलें बिल आमी हाडलेलें आसा. हांव मागता सगळ्या आमदारां कडेन, कित्याक एक वन ऑफ द कायंड जे बिल जे आख्ख्या देशांत पयले फावट जातलें, हे 50 पेजीचें बिल आसा. सो हें बिल करपाक लागून खुबशे एक्सपिरियन्स एक्सपर्ट्स ज्यांच्यांनी आमकां हातभार लायिल्लो आसा, तेंचे कितलेशे वर्सांची प्रॅक्टीस आसा, तेंची कितलीशीं वर्सांचे जे काम केल्लें आसा ह्या फिल्डांत, त्या फिल्डाचे आमकां खंय ना खंय तांकां एक प्रोत्साहन दिवन हें बिल पास करपाचो हांव सगळ्यां कडेन मागता की तुमी सगळ्यांनी सपोर्ट करचो. आनी येता त्या विधानसभा सेशनात हे एक इतिहासीक बिल, रेव्होल्युशनरी बिल आमी पास करून घेवया. आमच्या सगळ्या शेतकार भावांक, जे शेतकार भाव आयज फाटीं उरलेले आसा, तांकां आमी फुडें हाडपाक लागून हे पारीत करून लोकांक आनी कितें फेसिलिटी म्हटल्यार हितून आमी अशेंय घातलेलें आसा की लॉस जाले, आतां तुमी पळयता शेत बुडली, लॉस जाले नाल्यार शेतकारांक कांय मेळना, एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट म्हणटा आमकां तें लागना. सो तें बसून आमी घातलेलें आसा, ताका कंपन्सेशन कशें मेळपाचें, ताका कशी सपोर्ट सरकाराच्या थ्रू मेळपाचो, हें सगळें आमी ह्या बिलान घातलेलें आसा. सो हांव मागता सगळ्यां कडेन पॉलिटिकल डिफरन्सीस सायडीक दवरून हे जे बिल आसा, इतिहासीक खाजन लँड प्रोटेक्शन बिल जे आसा, हें आमी हाडुया आनी हें पास करून आमी सगळ्यांक एक बरे खाजनाचो जो विचारधारा आसा, ही खाजनाची विचारधारा फुडें व्हरया. पळय, आमी काल हें बिल ऑलरेडी टेबल केल्लें आसा, आमी ऑलरेडी दिल्लें आसा लेजिस्लेटिव्ह सेक्रेटरीक, आनी तांकां ते लॉ डिपार्टमेंटान मिटिंगाक वयतले. मागीर ते डिपार्टमेंट, समज रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट आसा, रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटाक ते वयतले. हांव रेव्हेन्यू सेक्रेटरी संदीप जॅकिसाकूय काल वचोन मेळोन येयलो, हे बिलाचे बद्दलूय तांकां सांगलें. तेणें म्हटलें आपणाचो कितें पॉयंट आसा आनी ते सरकारा कडेन धाडटले, सरकाराचो डिसिजन आसा तो आमी पास ऑन टू द स्पीकर करतले, आनी स्पीकरान ते मागीर फुडें इंट्रोड्यूस कशें करपाचें तें स्पीकराचें डिसिजन आसा. सो हांव स्पीकरा कडेन रिक्वेस्ट करता की हें बरें बिल आसा, अशें न्हू की हितून पॉलिटिक्स आसतलें. बरीं बिलां जीं आसा तीं बिलां फुडें हाडपाक जाय, इंट्रोड्यूस करपाक जाय, आनी हेजेर डिस्कशन जावचें. हितून वयर सकयल कितें आसा जाल्यार हेजेरूय सरकाराचे जे यंत्रणा आसा तेंच्यांनी उलोवपाक जाय, पण एटलिस्ट इंट्रोड्यूस करून हितून जे जे आमी पॉयंट मुद्दे मांडलेले आसा, हे मुद्दे सगळ्या बेनिफीट ऑफ गोवन्स आसा, गोंयकारांक लागून आसा, आनी हो जो इकोसिस्टम, हो हेरिटेज इकोसिस्टम आसा, हो सेफगार्ड करपाक लागून आसा. ऑपोजिशन कमी जाणा 7 जाणा रुलिंग मेजॉरिटी आहा, सो ते बिल आसता ते पास करचे पडटा, पास करतले. पळय कशें आसा, हें बिल मरे कितें आसता की रुलिंग आसा, ऑपोजिशन आसता, बिलां जीं आसता ही गोंयकारांक आसता. गोंयची जे आमी आयडेंटिटी जावं अस्तित्व राखपाक लागून ही बिलां जीं हाडटा, आनी बरें कितें बिल आसा जाल्यार तें बिल ऑपोजिशनान आनी रुलिंगान दोनांनी एक्सेप्ट करपाची गरज आसता. हांव जेन्ना UK गेल्लो पार्लिमेंटान, तेन्ना ब्रिटीश पार्लिमेंटात तेन्ना म्हाजो ऑपोजिशन तेंचो MP आसलो, तेंचे कडेन बसून डिस्कशन जाल्लें. तेणें ऑपोजिशनान आसून 3 बिलां पास केली, म्हटल्यार एक डिस्कशन जावन ते इंट्रोड्यूस जावन ते पास जाली. तितून 2 आसता, हाऊस ऑफ जो कॉमर्स आनी हाऊस ऑफ लॉर्ड्स म्हणून दोनी कडेन ती बिलां पास जाली. सो तशें जावपाक शकता, आनी इंडियेन पासून तशी खूब कडेन जाल्ली आसा, दुसऱ्या स्टेटींनी जाल्ली आसा. सो अशें न्हू की ऑपोजिशनाची बिलां सदांच भायर दवरता. आमच्या गोंयान पासून इतिहास आसा, ऑपोजिशनाची बिल जी आसा ती पास जाल्ली आसा हेच्या पयलीं. सो आमी तसो जो डेमोक्रेटीक आमचो रायट आसा आनी अधिकार आसा, तो अधिकार घेवन म्हाका दिसता ह्या सरकारान चिंतपाक जाय लोकांचे, आनी चिंतलें नाल्यार म्हाका दिसता ही बिलां पास जातली. आमी आतां तो घातलेलो आसा. सो आतां इट इज ओपन प्लॅटफॉर्म ऑलरेडी. तो सरकाराक गेल्लो, जो लेजिस्लेटिव्ह सेक्रेटरी आसा ताका गेल्लो आसा. सो थ्रू द लेजिस्लेटिव्ह सेक्रेटरी तो सगळ्या जे आमदार आसा तांकां मेळटलो. वेटिंग जालें म्हणटकूच सगळ्यांक ते धाडटले. पळय कशें आसा, तेकाच लागून आजून पर्यंत तेंचे कडेन सारको डेटा ना, सरकारा कडेन डेटा ना. आमी पळयता 18,000 हेक्टर जमीन जी आसा ती हांगा आसा. आमच्या सानंद्रे मतदारसंघान 1200 हेक्टर सुमार जमीन आसा. सो ही जी जमीन आसा तो जो डेटा प्रिपरेशन इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. जो आमी डेटा ना तेका लागून एक कॉम्प्रेसिव्ह प्लॅन जावपाची गरज आसा, आनी तेका ह्या आमच्या बिलान जे आसा हे सगळे आमी मेंटेन केल्लें आसा. हांगा खंयचोच डिपार्टमेंट जो आसा तो लायबिलिटी घेयना खाजन शेतीची. एक समज आमी एग्रीकल्चराक म्हटलें, एग्रीकल्चर म्हणटा आमकां सगळें लागता, आनी 12.5% जो एग्रीकल्चर शेती आसा ती फक्त खाजन लँडान आसा. सो मेजर शेअर खाजन लँडान पळयता, पण तरी पूण सरकार खंयचोच डिपार्टमेंट आपूण जावन मेंटेन करना. जेन्ना आमी रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटा कडेन वयता, रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट म्हणटा फक्त आपणाक जी टेनन्सी म्हटल्यार टेनन्स जे आसा
जे एसोसिएशन जे आसा ते एसोसिएशनाचेच तांकां हे पडटा. सो असो एक डिपार्टमेंट खंयचोच ना जो डिपार्टमेंट फूल ऑन खाजन शेतीच पळयतलो म्हणून. सो ताका लागून आमी हें बील घातलेलें आसा आनी तातूंत आमी हेय डिमांड केल्लो आसा की एक अथॉरिटी फॉर्म करची जावं एक बोर्ड फॉर्म करचो जो जे अथॉरिटीच्या अंडर हे सगळें येतलें आनी ती अथॉरिटी ते मॅनेज करतले. सद्याच्या परिस्थितीत म्हाका दिसता गोंयांत खंयच खाजन शेती चलना. थंय फक्त बांद फोडटा आनी उदक गेलें म्हणून ते शेत हे जालें म्हणटा. सो हेच्या खातीर तुमी कितें करतले? शेती बील हाडटले पूण तुमी जागृती कितें करतले जे शेताक शेत करचें म्हणून, कारण चडशे आतां शेताच हें जालें. पळय फॉर एग्जाम्पल आमच्या सानंद्रे मतदारसंघात हांवें जेन्ना सुरवात केल्ली तेन्ना 2 लाख स्क्वेअर मिटर सुमार जमीन जी आसा ती कल्टिवेटेबल आसली आनी आयच्या डेटीक हांव ऑलमोस्ट 10 लाख स्क्वेअर मिटर सुमार जमीन आमी वाडयल्ली आसा. आतां हितून कितें आसा, हितून सरकाराचो तितलोच सपोर्टची गरज आसा. कित्याक थंय कितें आसता, पयलू कितें आसतालें सगळे रोयताले शेतां आनी सगळे आपूण जावन इन्वॉल्वमेंट दाखयताले. आयज तशें ना, आयज आपूण जावन इन्वॉल्वमेंट दाखयना, थोडेच जाण दाखयता आपूण जावन इन्वॉल्वमेंट. सो जेन्ना कितें मेंटेनन्स करपाचें आसता सो आतां थोडेच शेतकार करतात ते थोड्याच शेतकारांच्या बोल्सांचे पयशे घालचे पडटा. सो तेकाच लागून हे जे आमी कायदो मागला तितून कायद्यान क्लियर कट आसा की सरकारा कडल्यान सपोर्ट सिस्टम हो मेळटलो. एवरी टायम आमी पळयता की जो टेनंट एसोसिएशन आसा तेंचेर बर्डन वयता. सो टेनंट एसोसिएशन म्हणटा आमचे कडेन इतलो कॉस्टिंग जायना. पयलू कशें आसलें, पयलू आपूण जावन 100 शेतकार समज आसले, 100 शेतकार कंट्रिब्यूट करतालो, आपूण जावन काम करताले. आयज ते आमकां दिसना, आयज दुसऱ्यांचेर डिपेंडंट म्हणल्यार मानाय हाडटले जावं आनी कोण हाडटले तेंचेर हें करता. सो ताका लागून हो सिस्टम इम्प्लिमेंट करपाची खूब गरज आसा. फंडींग मेकॅनिझम इज व्हेरी इम्पॉर्टंट बिकॉज फंडींग मेकॅनिझम म्हाका खंयच दिश्टी पडना. एग्रीकल्चर आतां आमी सॉल्ट पॅन्साच्या बाबतींत हे रेजोल्युशन मारून ऑलरेडी आतां फंड सरकारान केला. 85 लाख सुमार जो फंड आसा तो सरकारान केल्लो आसा. सो इट इज अ बरी गजाल आसा. तशीच ह्या खाजनाक लागून पासून असो तरेन फंडींग करपाची गरज आसा जे करून आमचे शेतकार बरे पिकावळ काडपाक शकतले आनी ते सेल आवटूय करपाक शकतले. तेंच्या अपडेशन ती अजून पासून जावना न्हू. कितले जाण आहा पळय शेतकारां पळय नांवां घालिना म्हणून आमी मेळ्ळेले कोण आहा पळय तेंची नांवां ऑलरेडी आहा तितून ती डिलीट जावना आनी तेजे कितें केलं? पळय हेजो हांवें जो इश्यू आसा तो विधानसभेन काडलेलो. विधानसभेन काडून जो मिनिस्टरान म्हाका एश्युरन्स दिल्लें की ह्या इश्यूचेर आपूण एक्शन घेतलो म्हणून आनी ती एक्शनूय जाल्ली आसा. हांव तुमकां सांगपाक सोदतां की जे एडिशन करपाचें पयलू कितें आसलें, फक्त तो चेअरमॅन जो आसा खाजन एसोसिएशनाचो कोणी चेअरमॅन आसा ते चेअरमॅना कडेन पावर आसताली आनी मोस्ट ऑफ द टायम चेअरमॅन कितें करतालो, आपणाचीच कमिटी जावपाक जाय म्हणून तो दुसऱ्यांक ऍड करिनासलो, न्यू फार्मरांक ऍड करिनासलो. तेंचेच फार्मर जे आसा तेंचे कोण टेंडंट आसा तेंकांच ऍड करतालो. सो हो जो मेंबरशीप ऍड करपाचो जो प्रोसिजर आसा तितून एक ऑफिशियल गॅजेटार अमेंडमेंट हाडला आनी ते अमेंडमेंट हाडून सर्क्युलर हाडून ऑलरेडी न्यू जे आसा म्हणल्यार कोण आतां ऍड करपाक जायना तांकां जो चेअरमॅन समज ऍड करना विथीन 45 days जो पावर आसा तो मामलेदार गेल्लो आसा आनी मामलेदार ताका ऍड करपाक शकता. सो आतां आमच्या नेवरा खाजन जावं दोंगरी खाजन अशे खुबशे खाजनांनी ऑलरेडी ऍड केल्ले आसा. हांव मागता आख्या गोंयच्या लोकां कडेनूय की हे जो सिस्टम हाडलेलो आसा जितून तुमकांय वोटींग रायट मेळटलो, खाजन एसोसिएशनाचो मेंबर जावपाक मेळटलो, जावं तुमकां उलोवपाक मेळटलें, जावं तुमकां चेअरमॅनूय जावपाक मेळटलो. सो ह्या हितून तुमी भागेदार जावचे आनी हो जो सिस्टम तुमचो लागींचो तो तलाटी आसूं जावं तुमचो मामलेदार आसा हेंचे कडेन अंडरस्टँड जावन घेवचे आनी तुमकां ते एक सिंपल फॉर्म आसा ते घालून तुमी ऍड जावपाक मेळटा. थँक्यू.